मनोहरभाई पर्रीकारांची दुसरी पुण्यतिथी ज्या निमित्तान तेंका श्रद्धांजली दिवपाक आदरांजली दिवपाक सरकाराच्या वतीन जावपी ह्या आयच्या कार्यक्रमाक आमच्या मदीं आमच्या पार्टीचे अध्यक्ष सदानंद शेट रानावडे, आमचे उपमुख्यमंत्री बापू कवळेकर, जेनिफर मनसरात मंत्री, फिलीप नेरी मंत्री आनी तशेंच मंत्री बाब विश्वजीत राणे आनी मनोहरभाई पर्रीकर हांचे सगळे घरचे उत्पल पर्रीकर तशेंच सरकारी अधिकारी सगळे हांगासर हजर आसात. आमकां 2 वर्सांच्या उपरांतूय बी आयजूय बी अंत्योदय तत्वाचेर चलपी भाईच्या विचारान चलपी हें सरकार सदोदीत सगळ्यांक फुडें घेवन वचपी तांच्या तत्वाचेर आयजूय बी त्याच पद्दतीत अंत्योदय तत्वाचेर हें सरकार चलता. भाईची उणीव ही आमकां सदोदीत भासतली बट तांच्या विचार फुडें व्हरपा खातीर तांच्यांनी तांचें कार्य गोंया खातीर जें केलां तें फुडें व्हरपा खातीर सदोदीत म्हजें सरकार भारतीय जनता पार्टीचें सरकार हें तत्पर आसतलें. ज्या पद्दतीन गोंयाचो सर्वांगीण विकास म्हणजे ज्या पद्दतीन तांच्यांनी इन्फ्रास्ट्रक्चर डॅवलॉपमेंट हो विशय घेवन शिक्षणीक क्षेत्रांत केल्लें कार्य घेवन फुडें व्हरता आसतना ताका जोड पावलान आमी ह्युमन डॅवलॉपमेंट हो विशय फुडें व्हरपाचो चिंतला. निश्चीतच आयज परत एकदां भाईंक श्रद्धांजली दिता, भाईंक आदरांजली दिता, समेस्त सगळ्या गोंयकारांच्या वतीन परत एकदां तांचो आज उगडास करता आनी सदोदीत तांच्यांनी केल्लें कार्य हें आमच्या स्मरणार्थ उरतलें. स्मारकाचें काम फाटल्या कोविडाच्या काळांत थोडेशें स्लो जालें बट निश्चीतच येता त्या 5-6 म्हयन्याच्या कार्यकाळांत कंप्लीट जातलें. हाजी पुराय इन्स्ट्रक्शन्स जे आसा हे आमच्या जी एस आय डी सीच्या सगळ्या अधिकाऱ्यांक दिल्ले आसा. आमकां कोरोना